आयच्या खबराचित्रान येवकार हांव संदीप पिळगांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। मडगांव, मुरगांव, केपें, सांगे आनी म्हापशें ह्या 5 पालिका खातीर चालू आशिल्ल्या मतदानाक बरो प्रतिसाद मेळटा आसतना दिश्टी पडटा। कांय घडणुको सोडल्यार 5 कडेन बरे तरेन मतदान जालें। सकाळीं 8 सावन 10 मेरेन 33.15% मतदान जालें। सकाळी 8 ते 12 मेरेन सांगे पालिके खातीर 65.45%, केपें पालिके खातीर 58.96%, मडगांव पालिके खातीर 33.37%, म्हापशें पालिके खातीर 34.80% आणि मुरगांव पालिके खातीर सगळ्यात उणें 29.94% मतदान जालें। जाल्यार वेळी पंचायतीच्या प्रभाग क्रमांक 4 खातीर 56.72% आणि कारापूर सरवण पंचायतीच्या प्रभाग क्रमांक 2 खातीर 64.75% मतदान जालें। गोवा 365 खातीर प्रहर सावड्डेकर, रमेश नायक राउत, कृष्णा नायक, हिरू महाले आणि संदीप कामुलकार। केपें पालिके खातीर 2 मेरेन 58.96% मतदान जालें। 11,897 मदल्या 7,014 मतदारांनी 2 मेरेन मतदान केलें। 5,727 मदल्या 3,163 दादल्यांनी जाल्यार 6,170 मदल्या 3,851 बायल मतदारांनी 12 मेरेन मतदान केलें। 13 प्रभागांचे पालिके खातीर भाजपा पुरस्कृत पॅनल आणि काँग्रेस पुरस्कृत पॅनला मदीं सरळ लढत आशिल्ल्याचें दिश्टी पडटा। दोनूय पॅनलांच्या उमेदवारांनी 13च्या 13 प्रभागांनी जिखपाचो हावेस उक्तायला। कशें चलता? दिसता की हे पार्टी युनायटेड फ्रंट ऑफ केपें तांकां बहुमत मेळटलें and we are ready to form the next Kepen Council. And Congress leadership, we will definitely form the new next council of Kepen. We are pretty much sure. But आता जाल कितें अशें आमकां रातीको थोडे व्हिडियोज आहाय आनी क्लिपूय आहाय की वॉर्ड नंबर 7 आमगे कोण सपोर्टरान तेंगे मनशांक रातीको पयस वतासून धुले पयस वाडटा आसतना आनी आमचेर भरपूर तेमी त्रास केले आनी आमगे केन्ना घराक येवन आमगे एक सपोर्टर येवन धमकी दिली। आमकां त्या मनशाचें नांव आसा आनी आमकां एक डिस्कशन करता आसतना तो व्हिडिओ लयत आहा। सो अशें केपें हिंगा सद्या चलता मनी पावर जाला आनी मासल पावर आनी पर्टिक्युलर इन वॉर्ड नंबर 7 and 6 लॉट ऑफ मासल पावर हेज बीन यूज। सो अशें जाला। सो तरी पसून आमी लोकांचेर विश्वास आहा, देवाचेर विश्वास आहा। केप्यां लोक बरे आहा ते दिसून काडलो आनी केप्यां पासत दुधारगिरी पासत युनायटेड फ्रंट ऑफ केपें आमगे कॅन्डिडेटान दिसून काडलो असो म्हाका विश्वास आहा। धडपडपाक कांय ना, हांव इतलें सांगपाक सोदतां की 26 तारखेक पळोवपाक मेळटलें 13-0 फरकान तुमी येतले करपा पडटा हांगा लोकांक। मेन ती मुळे हे सारकें तेमी ऑर्गनायज करना। मेन ती मुळे कोरोना व्हायरसा लागून हे सोशल डिस्टन्सिंग दवरपाचें हे सोशल डिस्टन्सिंग ना कित्याक मेन कारण पॅन्डला लागून लोक सगळो वता आहा हे गोडीन पळयल्यार जबाबदारी कोण त्याक लागून सोशल डिस्टन्सिंग उरपा शकना कारण हिंगा सावडी ना लोक तकलेलो आहा कितलो आनी वोटींग भितर बूथ खाली एकूच बूथ आहा ते 2 पिवन दवरले जाल्यार वोटींग फास्ट जाता आनी मुवमेंट आमकां फास्ट मेळटा इतले म्हणून हांव सगळ्यांक देव बरें करता। ह्या पॅन्डल कित्याक अशी घालपा जायना की घालना ते कित्याक इतलो पयसो खर्च करता गव्हर्मेंट तेच म्हणटा इतलो पयसो खर्च करून देखून आमकां गव्हर्मेंट आमकां तरी हे भाशेन प्रिविलेज दिना आमकां तरी वता धोवता हेज मुखार आमकां कळ्ळें आमी आतां वोटींग जाल म्हणटरी आमी कोणा निवडायन हाडपाचो कळटलें। तुजें नांव कितें? म्हजें नांव एंडी फर्नांडीस। आज आमी आसात केपेंचें जें म्युनिसिपालिटी इलेक्शन आसा तेची चालू आसा। सकाळी 8 कॉमेस जाल्ले ते अजूनही चालू आसा। आतां म्हणल्यार जवळ जवळ 22% हांगा वोटींग जाले कडेन आसा पण लोक हांगा खूब येयीत आसा। पण आमच्या फाटल्यान जर आज हांगा पळयतात ह्या सकाळच्यान आमी जेन्ना ज्या बुथाचेर गेले ज्या वॉर्डाची हितून गेले त्या टायमार खंयच आमकां सोशल डिस्टन्स म्हणटा तें हांगा दिश्टी पडना। मास्क सगळ्यांनी लायले कडेन आसा पूण सोशल डिस्टन्स दवरपाक खुबशे जाण लोक
फाटीं सरले. आमी म्हणटात की कोरोनाचे हांगा पॅन्डेमीक चालू आसा, चड केसीस मेळटा, राती कर्फ्यू लायले कडेन आसा, तरी पूण हांगा इलेक्शना फुडें खंयचेच सोशल डिस्टन्स म्हूण ते हांगा चल्ले कडेन ना. आतां आमच्या फाटल्यान सुद्दां तुमी पळयता कितले सोशल डिस्टन्स आसा हें हेजे दिश्टी पडटा. आनी दुसरी सांगपाचें म्हळ्यार लास्ट टायम सुद्दां आमी इलेक्शन कमिशनराक सांगलें की हे जे पॅन्डल आसात ते व्हड पॅन्डल घालचे, कित्याक जे सिनियर सिटीजन जे आतां पळय गरमी चड आसा, सिनियर सिटीजन जे हँडिकॅप आसात ह्या लोकांक रावपाक एक सुद्दां जागो ना. 1-2 मिटरांचे ते 3 मिटरांचे इतलेच लांबेचे जे पॅन्डल आसा ते घातले कडेन आसा. आनी ह्या लोकांक इतले त्रास जाल्यात की सगळी लोकांक भायर रस्त्यार रावपाक पडल्यात, इतली कडक वतात. पूण सरकार हेजे दखल घेतलो काय कितें? इतले इलेक्शन कमिशनर कितलेशे कोट्यान रुपये खर्च करता, पूण हो खर्च कित्याक? हे लास्ट आमचेच पयशे, लोकांले पयशे, पूण हो फायदो लोकांक जालना. लोकांले पयशे यूज करतात पूण लोकांक हांगा फॅसिलिटी कांयच दिलना. तिसरी गोष्ट म्हणल्यार जे कॅन्डिडेट आसात ते सगळे कॅन्डिडेट सगळी बुथाचेर भितर वचून रावतात. आज सकाळच्यान झगडीच पळयतात. हांगा खूब झगडी जातात की तूं कॅन्डिडेटा तूं भायर सर, दुसरो कॅन्डिडेटा तूं भायर सर. ही जी आसा ही चालूच आसात. आतां पळोवया जे कावंटिंगात जावपाचें आसा ते सोमारा जातले, ते कशें जातले आनी कोणाचो रिजल्ट लागतलो हो पळोवच पडटलो. गोवा 365 खातीर केपी साकून रमेश नायक रावता. सांगे पालिकेचे वेंचणुकेंतल्यान अपर्णा प्रभुदेसायान शुक्रारा सकाळींच अर्ज फाटीं घेतिल्ल्यान रुचा वस्त बिनविरोध वेंचून आयले. उपनगराध्यक्षपदाची माळ ताच्या गळ्यात पडल्या. 10 प्रभागा खातीर दनपारा 12 मेरेन 47% मतदान जाल्लें. हांगा भाजपाची मतां विभागून वचपाची शक्यताय आसा. कित्याक तर सावित्री कवळेकार आनी भाजपा अशी 2 पॅनलां स्वतंत्रपणान प्रचार करतना दिश्टी पडिल्लीं. कित्याक तर सावित्री कवळेकार आनी भाजपा अशी 2 पॅनलां स्वतंत्रपणान प्रचार करतना दिश्टी पडिल्लीं. आमच्या प्रतिनिधीन कांय अपक्ष उमेदवारा कडेन संवाद साधलो. वेंचून आयल्यार भाजपाक सपोर्ट करतली हय हो ताचो प्रस्न, पूण तांणी धांपिल्ली मूठ उक्ती केली ना. अर्थातच वेंचून आयले उपरांत ती उक्ती जातलीच. तरी पळोवया तांचें म्हणणें. आय एम कंटेस्टिंग इन वॉर्ड नंबर 5. खंयचे पार्टीचे रावले म्हणजे खंयच्या सिटाचेर रावले? आय एम इंडिपेंडंट रावले. खंयच्याच पार्टीचे. म्हणजे तुमकां कितें दिसता येवन खंयची बीजेपी पार्टी येवपा जाय काय कितें अशें कितें? खंयच्याक येवपा जाय आनी खंयच्याक फाल्यां तुमी आयली जाल्यार कोणाक सपोर्ट करता? की सुभाषान ऑलरेडी म्हणला की आपल्याला 10 सिटां आसा. हय, पूण ताणें सपोर्ट बीन केला कोणी तुमकां? कोणाक सपोर्ट करूं ना. हांव तेच म्हणटा जेन्ना हे म्युन्सिपालिटी इलेक्शन अशें आसतालें हाचे पयलीं हांव न्हू आतां अशें कशें जालेलें की जो कोण कॅन्डिडेट म्हणजे पार्टिसिपेट जाता तो इलेक्ट जातकच मागीर ताणें खंयच्या पार्टीन वचप आशिल्लें न्ही. बट अशें ह्या फाटी जालें ना. एक्चुली ह्या फाटी सगळ्यांनी आपआपले सीट्स तांकां दिल्या आनी तांकां आपले म्हणजे BJP सीट ऑर हें म्हणून भितर धाडल्या. सो म्हजें अशें आशिल्लें की एक्चुली इलेक्ट जातकर तांणी एक्चुली तांकां विचारपाचें की तुमी आमच्या पार्टीन येता काय कितें दुसऱ्या पार्टीन वता अशें. तुमकां खात्री आसा की तुमी येतली म्हणून? कशी डेव्हलपमेंटा बद्दल कशें आसा? तुमी वार्डा कशें कितें जाल्लें डेव्हलपमेंटा बद्दल लास्ट? फूल कॉन्फिडन्स आसा हांव येतलेंच म्हणून. डेव्हलपमेंट करपाचो खूब इच्छा आसा म्हणून हांव भितर सरता. नाजाल्यार आजी इतले वर्सां आमकां म्हणजे आमच्या हातून रिजर्व फॉर वुमन्स येवून आशिल्लें. म्हज्या वॉर्डान हें फर्स्ट टायम आयलां. जेन्ना म्हजें लग्न जातलें हें फर्स्ट टायम आयलां. सो आय एम फूल कॉन्फिडंट हांव डेव्हलपमेंट करतलें. हांव वॉर्ड नंबर 5तल्यान इलेक्शन कंटेस्ट करता आनी हांव इंडिपेंडंटली कंटेस्ट करता. पार्टीन तुमकां आतां प्रसाद गांवकर आसा जावं सुभाष फळदेसाय आसा तांणी कॅन्डिडेट घातिल्ले आनी तुमी कोणाक सपोर्टींग आसा तुमकां? ना इंडिपेंडंटली कंटेस्ट. आनी जर तर आयले तुमी कोणाक निवडून येतकीर कोणाक सपोर्ट करपाचो? BJP आसतली, सुभाषान ऑलरेडी सांगला आमची BJPची पॅनलूच आसतलें, तशें कितें सगळें दवरना सध्या तरी अजून कांय ना विचार करून. ओके, डेव्हलपमेंट तुमची इलेक्शनां रावले, तुमी फर्स्ट टायम रावल्या, कितें विचार करून रावले इलेक्शन जाता? लोकां खातीर काम करपाची तळमळ सदांच आशिल्ली. बट अशें चिंतलें की भायर रावन चिंतचे परस भितर सरून ट्राय केल्लें कितें वायट. सो यंग आसा, नवे विचार आसा. सो भितर सरून हांव लोकां खातीर सरकारची ज्यो कितें येवजण आसा त्यो लोकां खातीर लोकांच्या दारान घेवन वतलें आनी त्यो इम्प्लिमेंट जातल्यो हेची काळजी घेतलें. Decided by the chief officer of the municipality. One is of Aparna and one is of Vasta. Aparna has thereafter withdrawn through her proposal Mangaldas Gadi, and accordingly only one nomination paper stands valid to be accepted for the post of vice chairperson. And accordingly
This is first time has got elected as the vice chairperson of the Cultural Gandhar Council. सांग्याचो आदलो आमदार सुभाष फळदेसाय सांगता भाजपान पुरस्कृत केल्ले 10 उमेदवार 10 प्रभागांतल्यान उबे रावल्यात आनी 10च्या 10 वेचून येतले. कांय अपक्षय आसात पूण ते आमचेच अशें सांगपाक तो विसरलो ना. पूण 80% भाजपाचीच पॅनल येतले हे विशीं ताणें आत्मविश्वासय उक्तायला. पळयात फळदेसायक. सांगे नगरपालिकेच्यो आयज निवडणुको जावन आसात. भारतीय जनता पार्टी तर्फे आमी 10 प्रभाग त्या सगळ्या वार्डांनी आमचे 10 कॅन्डिडेट प्रभावी कॅन्डिडेट आसात आनीक बरे एफिशियंट आनी हॉनेस्ट अशे फेसीस आमी ह्या सांगे नगरपालिके खातीर आमचे कॅन्डिडेट म्हणून दिल्ले आसा लोकां खातीर. आनी आतां पर्यंत सादारण 10:30-11 जाल्ले आसात. आतां पर्यंत जे मतदान जाल्लें आसा तें भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या संभावी कावन्सिलरांक जाल्लें आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की 10चे 10 भारतीय जनता पार्टीचे सपोर्टेड पॅनल हांगा येतले आनी आमकां परत एक फावटी सांगे नगरपालिका क्षेत्रा भितर भारतीय जनता पार्टीचे कावन्सिलर आनी कावन्सील घडून येतले. आता 2022 फुडली इलेक्शन आसा आनी तुमी गेल्ले खेपे आशिल्ले 2 वर्स तुमी इलेक्शन आसा हाजेर तुमी इलेक्शन कशें पळयता इलेक्शन? तशें पळोवपाक गेलें जर जायत सांगे नगरपालिका क्षेत्र हें इतर नगरपालिकेच्या तुलनेत कमी आसा. म्हणजे हांगा एक 5200 वोटर्स आसात. तशेंच आमचे एक पंचायत सादारण 2 पंचायती 5000च्या आसपास आसात. तशें 7 पंचायती आनी 1 नगरपालिका हातूंत भितर आसा. तुमी जर पंचायत क्षेत्रांनी पळयलें जर जायत आमचो जिल्हा पंचायत उमेदवार जो आयिल्लो आसा तो ओवर 50% वोट्स घेवन म्हणजे बाकीच्या सगळ्या कॅन्डिडेटाची जर बेरीज अदीक केले जर जायत जाल्यार आमच्या कॅन्डिडेटाची मतां चड आशिल्लीं. म्हणजेच सगळे म्हणजे मोर दॅन एनीबडीज म्हणजे सगळ्यांची एकत्रीत करून जितकी जायना तितकी वोटींग आमकां हें आशिल्ली. नगरपालिका म्हणले नंतर एक नगरपालिका आयजूय तुमकां तेंच चित्र येतलें. ओवर 50% ऑफ दी वोट्स वील BJP अलोन वील गेट and rest 50% will get divided amongst all. आणि हातून भितरही आमचे काही ठिकाणी भारतीय जनता पार्टीचेच कॅन्डिडेट आसात. कारण हे पक्षाच्या चिन्हाचेर निवडणूक जाल्ले न कारणान आमच्या एक प्रभागां भितर 1-2 कॅन्डिडेट आसपाकय शकता आसाय बी. पूण आमी वेळोवेळी आमच्या पॅनलाचे सगळ्या उमेदवारांची एकत्रितपणे बैठक घेवन आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांची एकत्रितपणे बैठक घेऊन माननीय मुख्यमंत्र्यांनी आमचे सगळे भावी कावन्सिलर्स आनी आतां आसात ते उमेदवार हांकां मार्गदर्शन केल्लें आसा. तशेंच आमचे जे ह्या सांगे नगरपालिकेची निवडणुकीची जबाबदारी जांचे कडेन दिल्ली आसा प्रभारी म्हणून ते ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर पक्षाचे सरचिटणीस आनी किमान 5 वेळा ह्या 10 कावन्सिलरांची एकत्रित बैठक घेवन आमच्यो स्ट्रॅटेजीज प्लॅनिंग सगळें केल्लें आसा. आमच्या प्रत्येक बुथाचेर आमच्या कार्यकर्त्यांची आनी आमच्या उमेदवाराच्यो गाठी बेटी आमी घालून दिल्ले आसात. निश्चितच ताचो फायदो संघटन कामाचो फायदो म्हजे कार्य करपाची पद्दत आनीक आमचे सगळे कार्यकर्ते जे एकजुटीन आमच्या पार्टीन दिल्ल्या जे उमेदवार आसात तांच्या फाटल्यान भक्कमपणे आसात आनीक हें यश आमकां अभूतपूर्व अशें मेळटलें. 5 नगरपालिकेच्या निवडणूक जाता तातूंत भितर सांग्यार एक आसा. सांग्यार टोटल 10 वार्ड आसा आनी 10 वार्डां भितर 43 कॅन्डिडेट आसा. तातूंत 23 बायलो आसा आनी 20 दादले आसा. सगळे कडेन अटीतटीचे चडशे आसा. कडेन 5 आसा, कडेन 2 आसा, कडेन 3 आसा. अशें सगळे वार्डांनी बरी आसा. पूण हातूंत एक गजाल म्हळ्यार आमकां सुभाष फळदेसाय जे हांगचे लास्ट इयरचे कॅन्डिडेट आशिल्ले आनी पयलींचे MLA जावन गेले ताणें सांगलें की सावित्री कवळेकर हिणें हांगा 10 कॅन्डिडेटाक सपोर्ट केल्लो आसा. ही खरोच एक वेगळीशी गोश्ट आसा. कित्याक BJP की तो म्हणटा आपल्याक 10 कॅन्डिडेट दवरले, 6 कॅन्डिडेट BJP सपोर्ट केल्या आनी सावित्रीन भितरल्यान अनेक लोकांक सपोर्ट केल्या भितरल्यान 10 कॅन्डिडेट आनी तिगे 10 कॅन्डिडेट अशें BJPच्या भितर ही वांटणी जातली, मताची वांटणी जातली. आनी त्या भायर प्रसाद गांवकर हाजे आनी ही एक बरी चुरस आतां सद्याक पळोवपाक मेळटली सावित्री कवळेकर आनी सुभाष फळदेसाय. कित्याक आतां त्या निवडणुके सावित्री फळदेसाय हिणेंय हांगा कॉन्टेस्ट केल्लें आनी ही एक मोठी हे आसा की सुभाषान हाजेर ऑलरेडी आपलो स्टेटमेंट दिल्लो आहा की अशें तिणें ऑलरेडी हें घातलें आनी तिजो एक
तिचे कॅन्डिडेट ताका ताणें रात कुशी घेता आसतना रंग्यात पकडलेलो आहा राती आणि येता त्या विधानसभेच्या निवडणुकी लागीं आसा आणि ताजे वयल्यान ही मोठी घडामोडी आसा. दुसरी वाडीन आतां पर्यंत 12 पर्यंत जेन्ना लास्ट रिपोर्ट आयलो तेन्ना 47% हांगा वोटींग जाल्लें आसा आणि खरोखरच 12 म्हळ्यार इतली वोटींग जावप म्हळ्यार बरी मोठी गोष्ट आसा. आणि इलेक्शनाची वोटींग 85% हातूंत भितर वतले अशें दिसता. गोवा त्रिफाचे प्रहार सावड्डेकर सांग्या वयल्यान. म्हापशा दनपारा 2 मेरेन 50.51% मतदान जालें. 17 वॉर्डांतल्यान 44 बुथांचेर मतदारांनी आपापले उमेदवार वेंचले. 33,483 मतदारांतल्या 11,652 मतदारांनी आपले कर्तव्य पुराय केले. घालुया एक नदर दनपारच्या मतदान तकट्याचेर आनी पळोवया थंयची खिणचित्र. हांव कॅन्डिडेट वॉर्ड नंबर 6 डॉक्टर नूतन दत्ताराम बिचोलकर. आज या मतदानाच्या निमतान सगळे हांगासर तुमी पळयल्या मतदार हांगासर येयल्ले आसा. उत्स्फूर्तपणान कोविडच्या हितून सुद्दां सगळे प्रिकॉशन्स घेवन कित्याक तर मतदानाचो आपलो अधिकार आसा ते सगळ्यांक तेची जाणीव आसा. बदल घडोवन हाडूंकूच जाय आणि त्याच्या खातीर आपलो उमेदवार निवडून हाडपा खातीर आज मत दिवपा खातीर आज सगळी मंडळी हांगा येयल्ली आसा. सकयल तरी विचार करूनच प्रत्येक जण आपापले मत घालतले हितून कितें वादूच ना. आणि म्हाका दिसता संतपणान सगळ्यांनी आज मतदान केल्लें आसा. सगळ्यांची साथ बऱ्या भशेन मेळिल्ली आसा. आतां पर्यंत तरी मतदान म्हाका दिसता खूब बऱ्या भशेन जाल्लें आसा. स्मूथली प्रोसेस इज गोईंग ऑन. थँक्यू फॉर ऑल द अरेंजमेंट वॉट एवर द टीम वर्क दे हॅव गिवन आणि लोकांची साथ आणि प्रत्येकाने घरांसून भायर सरून हांगासर दिल्या बद्दल सगळ्यांचे हांव धन्यवाद म्हणटा. आतां पर्यंत जे जाल्लें आसा अजुनूय लोक येवपाचे आसा. वेळान म्हणटा तशा गटागटान ते येतात कित्याक जशी जशी हांगासर गर्दी जावंक फावना तेचो विचार करून. पण तितकेच म्हत्वाचें हें मतदान आसा. मडगांव पालिके खातीर 2 मेरेन 48.36% मतदान जालें. मडगांव भाजपा आनी काँग्रेसा मदीं सरळ लढत आशिल्ल्याचें दिश्टी पडटा. दोनूय पक्षाच्या पॅनलांनी एकमेकाचेर आरोप प्रत्यारोप करीत जिखपाचो हावेस उक्तायला. 25 प्रभागांचे मडगांव पालिके खातीर मतदानाक सुरवात जाली. मतदाना खातीर सकाळ सावन बरो प्रतिसाद मेळिल्ल्याची दिश्टी पडली. एक नंबर आसा चड करून कित्याक लोकांक गमन येयल्ल्या की हे पॅनल लास्ट टायम अलायन्स म्हण जे केल्ले तांकां परतून एक चान्स दिवन कांय फायदो ना. कित्याक लास्ट टायम तांकां सगळ्यांक रिजेक्ट करून तांणी तांकां दिल्लें कित्याक बरें जातलें म्हण मडगांवचें. पूण त्या टायमार इतले मेजॉरिटी दिवनूय बी कांय दिवपाक शकले ना ते कांय दिवपाक शकना ते. आनी फायनली लोकांक दिसून येयलें कितले स्कॅम जाले ते लास्ट 5 वर्स. आनी त्या कारणाक लागून आमी इंडिपेंडंट पॅनल जो घातला along with Citizens for Goa with Love and other organizations आमकां जो सपोर्ट मेळ्ळो आसा तो इरिस्पेक्टीव ऑफ एनी पार्टी एफिलिएशन. आमकां जो सपोर्ट आसा तो सगळे पार्टींतलो लोकांचो येयला. कित्याक आमी एक इंडिपेंडंट पॅनल घातलो. सांगपा म्हळ्यार म्युन्सिपालिटी पार्टी हें करून घालप म्हळ्यार रॉंग आशिल्लें. आनी त्या टायमार लोकांनी ऑलरेडी एक्सपिरियन्स केल्ले आहा लास्ट टायम कशें जाल्लें तें.
सो त्या कारणा लागून आमकां ते भाशेन चड हें मेळ्ळो सपोर्ट मेळ्ळो आनी चड करून जे इश्यूज कन्सर्नींग टॅक्स त्या कारणा लागून आमकां आनी तितलो एक्सेप्टन्स मेळ्ळो लोकां कडेन. Ronita Gaonkar, contesting from ward number 14. Due to this pandemic, the response is very low, but during the campaigning period, it was very good, and I wish the people come out this way only. So now only wishing that the words come into reality. Thank you. तुमकां दिसता तुमी विन जातले म्हणून? Yes, according to the support I have seen during the campaigning, I think I will. I'm Advocate Siola, candidate for ward number 3. Today the voting has begun. It's an auspicious day. Also the birthday of one of my volunteers. So I have already voted, and there are other people also we have kept our team to have staggered voting so that people are available at all times. And here I'm just inspecting the arrangements also, because I just dispersed one person from Goa forward who was trying to tell people, I think. So I just got him dispersed, and things are looking good. People are smiling, and I think it's a good day, and we are expecting that things are now going to be better for the people of ward number 3. There is fear of COVID. People. I do not want to push them, because it really does depend on them whether they will be choosing. Of course, it is health, but health can also be there when you come to vote. So health versus electoral duty. What they will do, but I have consulted them, and I have told them that the reason why we have 3 booths and they are very far from one another, there is social distancing, there are markings also, so people can definitely come out and vote. Just do one thing, don't put your hand on your face, everything else is fine. No hand on face and you will not get COVID. हांव पावरफूल प्रोजेक्ट हाडून ती गोष्ट वेगळी. नंबर 1, तूं 17 मंत्री, तूं 18 मंत्री, तूं 19 मंत्री, डेप्युटी सीएम, सरकारांतलो व्हडलो भागीदार. आता खंयच्या तरी प्रोजेक्टाचें नांव सांग पळया हाडयला तो, म्हणजे तेजी बुन्याद घातल्या, प्लिंथ जाला, फर्स्ट फ्लोर जाला आनी हांवें हाडयला, म्हणजे कितें रे? अजुनूय पिशेपणा, अजुनूय लोकांक उल्लू समजता. प्रोजेक्ट खंयचो हाडयला? बरें खंयचो तरी ब्रिज बांदता आनी तो अर्दो कुटो उरला आनी तो दामून हाडयला. बाबा खंयचो तरी बाबा रोड बांदता नवो, तो मदीं अर्दोच जाला आनी अर्दो दामून हाडयला. कोणाक फटयता? ओके. बुद्दू ना सगळे मडगांवकार मठकरां मस्त शाणे, इंटेलेक्च्युअल आसा, शिकल्यात. अनेक लोकांनी ताका मदती केली, त्या मदत केल्ली त्या लोकांक पेंट मारले, त्याचे पयशेय घेतल्यात. तरी बरो दिसता मडगांवकारांनी जो रिस्पॉन्स म्हाका दिला हातूंतल्यान एक क्लियर जाता की मडगांव सिवीक एलायन्स ही पूर्ण मोहबतान नगरपालिकेन सत्तेर येतली ह्या बद्दल इल्लोय दुबाव. बीजेपी गव्हर्मेंटाच्या अस्ताक मडगांव शहरांतल्यान सुरवात जातली अशें म्हाका दिसता. दिस इनसेन्सिटीव अँड इररिस्पॉन्सिबल गव्हर्मेंट मस्ट गो अशें लोकांचें मत आसा. पळय, पुलिसाच्या बळाचेर धमकी दिवन आमच्या कार्यकर्त्यांक सतावपाचो प्रयत्न जालो, पण आमचो खंयचोच कार्यकर्तो ताका बळी पडलो ना. राती सुद्दां आमच्या एका कार्यकर्त्याक डिटेन केलो अर्दवर. म्हणजे अशा परिस्थितीत सुद्दां आमच्या कार्यकर्त्याचें मॉरल हाय. आनी ह्या दामबाबाचें स्थळ, ह्या दामबाबाच्या स्थळार दादागिरी चड दीस चलना. जे दादागिरी करताले ते सगळ्यांक दामबाबान तांची जागा दाखयल्लो आसा. आनी म्हाका खबर आहा ह्याय खेपेक ज्या दादागिरी करतात दामबाबाच्या स्थळार तांकां दामबाब तांचें स्थान दाखयता. हांव सगळ्या मडगांवकारांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. इतली परिस्थिती वायट आसा, कोविडाच्या पॅन्डेमिकांतल्यान सुद्दां लोक भायर सरल्या आनी लोकांनी वोटींग केलां, म्हूण तांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं. सर, वोटिंग सध्या ओन्ली 20% जाल्लें आसा. जातलें वोटींग म्हज्या मतान, वाडटलें. सुरवातेच्या काळात अशें आसतालें 20-25 लाखान आसलें. हांव एक्सपेक्ट करता 55 to 60% जातलें. अंटोवर इन्सिडेंट खंयच जावपाचें ना. अंटोवर इन्सिडेंट म्हणजे बेश्टें वातावरण तयार करता. म्हणजे हांव आतां हाजे कडेन फातिमा कोना कडेन हांव खंयच हातूंत बुथां भितर वचून हांव खंय बुथाच्या भायर उबो रावना. हांव फक्त विजीट केलें आनी हांवें डेप्युटी चीफ मिनिस्टर थंय येवन फातिमा कोनाच्या भायर तुमी पळयलां आसता. हांव मिनिस्टर कॅन कम एंड स्टँड आउटसायड द बूथ आनी पुलीस ताका काडपाक म्हणून कॅन्डिडेटा धांवन येता. आमगे कॅन्डिडेटा धांवन येता. हांव आयलो मागीर विचारपाक ताका कितें काय. कॅन्डिडेट एंड इलेक्शन एजंट आर अलाउड टू एंटर द बूथ. इट इज द प्रिरोगेटिव्ह ऑफ इलेक्शन एजंट एंड द कॅन्डिडेट. दे कॅनॉट बी आस्क नॉट टू एंटर द बूथ. थंय ज्या पद्दतीन तें चलना तशेंच मोती नगराचेर केन्नाच प्रॉब्लेम जावंक ना इलेक्शनाक. पिसफूल. हांव गेल्लो वयर
सगळं SP सुद्दां वचून पळोवन आयलो. SP गेल्लो, DSP गेल्लो, सगळें गेलो. एका सायडीन ते घरांत नासतना कोण तरी फोन मारता, पुलिसाक आपयता, बेश्टे पुलीस येता. This is what misuse of police power. हे सर ते ह्या स्थळाक टिकना. सर तुमकां अशें दिसता की प्रिजायडींग ऑफिसर आहा ते हें करता मिसयूज करता. सगळ्याक प्रेशरायज करता ते. ऑफिसराक प्रेशर करता. पुलिसांचेर प्रेशर घाल, हाचेर प्रेशर घाल, तांचेर प्रेशर. इवन प्रिजायडींग ऑफिसर आहा तेच कॅन्डिडेटा भितर वचून दिना. कॅन्डिडेट हांव तो वचून सांगलें, ताका सांगलें पळय हांव डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उलयलो, तिकाय सांगलें ऑब्जर्वराक सांग. तो म्हणटा येस कॅन्डिडेट्स आर अलाउड इनसायड. इलेक्शनाचे इनसायड रूल म्हणटा रूल तसो आमचो रूल खबर आहा. बेश्टे तांकां सांगा तांकां भायर धाड, भायर धाड. कोण भलतेच येता तांगे मनीस येता आनी रावता. अशें चालना न्ही. हांगा मेळ्ळो SP बी DYSP मेळिल्ले, तांकां सांगलें हांवें युअर ड्युटी टू सी दॅट देर इज अ लेवल प्लेइंग फील्ड. वी आर नॉट आस्किंग फॉर इट. लेट देर बी अ लेवल प्लेइंग फील्ड. तुमी पळयला तें भाजपा वांगडा कितें चलता. कशें सिच्युएशन. ह्या कोविड महामारी खातीर लोकांचो जाय तसो रिस्पॉन्स मेळना. खूब स्लो भायर सरपाक लागल्यात. ह्या बुथाचेर तर एकदम कमी वोटींग जाल्लें आहा. तरी पासून म्हाका आशा आहा की जो लोक भायर सरता तो BJPचे वायब्रंट पॅनल येवपा खातीर भायर सरता आनी फुडलो डेव्हलपमेंट विकास तांकां जाय आनी ह्या म्युन्सिपालिटीचेर कॉन्फिडन्स तेंच्यांनी घेतलो आनी काम करतले अशें आशा. सर ओवरऑल मडगांवांत फातोर्डा 20% वोटींग जालां सद्या. ह्या कोविड महामारी खातीर लोक भिवपा लागले. वोटींग जाल्यार तुमच्या फेवरान जालां. 100% लोक आमकां दान दितलेच. तुमच्या मडगांवच्या सीटा बद्दल कितें दिसता तुमकां. मडगांव मेजॉरिटी आमची 1-2-3 सीट गेल्या दिगंबरा ताजेर वचना बाकी सगळे आमचे. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान कृष्णा नायक. आनी आयचें हें खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.